Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. सीएमान decision घेवंक जाय, पण त्याच बरोबर ऑपोजिशनांनी बी फुडें सरोन सीएमाचेर प्रेशर हाडूंक जाय. फक्त व्हिडिओ काडले म्हणून जावचें ना. भायर सरोंक जाय ऑपोजिशन लिडर बी आनी सरकारा कडेन जॉयंट मिटींग घेवन. आयज ह्या टायमार ऑपोजिशन आनी रुलींग हें ना आसता. सगळे जाण लोकल प्रतिनिधी म्हणून सगळे लागीं येवंक जाय, जावं ते पंचायत स्तराचेर जावं, जावं ते मुन्सिपेलिटी स्तराचेर जावं. सगळ्यांनी आपापल्या पद्दतीन लागीं येवन कॉपरेट करून सोल्युशन काडूंक जाय. शॉर्ट जे जे एसओपी म्हणून कागदार काडून आयएएस ऑफिसर आमकां दिता आनी जाय जाय तशें 8 दिसान, 3 दिसांनी कोरोना वयतलो जाल्यार बरेंच जाल्लें आसलें, पण तशें जावंक ना न्ही. गेल्या फावटी कित्याक आमकां 6 म्हयने बंद दवरलेले तर? सो ह्या प्रमाणे सरकारान डिसिजन घेवंक जाय. आयएएस ऑफिसराचेर सगळें सोडूंक जायना. बेडी मेळटल्यो हेजेर न्ही, म्हटल्यार आतां खूब जाणांचे जे क्वॉरंटायन रावतात तांकां दूद, पण तांकां दूद लागता घरान, तांकां भाजी, कितें बेर मिनिमम जे लागता ते सप्लाय करपाचे मेकॅनिजम जावंक जाय. नाल्यार तोच व्यक्ती ग्रोसरी शॉपार येतलो, ग्रोसरीवाल्याक पॉझिटीव करतलो, ग्रोसरीवालो परत बंद पडटलो. अशें जावचें न्ही म्हणून सरकारान खंय तरी तातडीचे उपाय घेवपाची गरज आसा. आमी आयज सोमार, एक्चुली आयज आमी ओपन करपाक सोडलेलें. एक्चुली मडगांवां इतले केसी वाडल्या, हॉस्पिटलां लुगाड कांयच ना, ऑक्सिजन ना, खाटी ना. प्रायवेट जाल्यार प्रायवेटा मेळना आनी गोवोरमेंट जाल्यार गोवोरमेंट मेळटा. म्हणून आमी आयज डिसिजन घेता, सोमारा, नेक्स्ट सोमारा आमी ओपन करता म्हणून. कित्याक कोवीड इतलें वाडलां एक्चुली मडगांवा सायडीन आनी पयस साकून मडगांवां लोक येता खंयचे, ते कोवीड घेवन येता हांगा आनी आमकां त्रासां उडयता. एकल्यान कोणा लागत जाल्यार मडगांवां सगळें मार्केटाक लागता. म्हणून आमी हें डिसिजन घेतलां आनी हांव एक गोवोरमेंटा कडेन मागपाक सोदतां, आतां लॉकडावन करता तें कायद्यान करचें. कित्याक आतां एक भाजी, दूद आनी फार्मासी इतलें ओपन करपाच्यो. आतां सगळीं दुकानां ओपन आसता आनी सगळीं दुकानां गर्दी आसता. खरें तर आमकां एक एक्सपिरियन्स आसा. आमी एक आमचे कलीग खुबशे जाण एडमीट आसा. तांकां लागून 2-4 दीस जाले आमी हॉस्पिटलांनी फोन करता. तेजी तब्येत कशी आसा ती सुद्दां आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळपाक खूब मुश्कील जाता. प्रत्येक पेशंटाची फॅमिली आयज दबावा खाली आसा. जे दुकानदार आसात, लोक आसात, तेंच्यांनी पाळलेले आसा. अशेंच फुडें लॉकडावन वेवस्थीत पाळचें जो पर्यंत चालू जायना तो पर्यंत. आणि जी जिवनक वस्तू म्हणजे दूध ल्हान भुरग्यांक, परत भाजी, किराणा मालाचें दुकान, कडधान्याचे, दवाखाने, परत मेडिकल हे चालू आसतलेच. आनी हांव रिक्वेस्ट करता, मेडिकल, प्रत्येक मेडिकल तेंच्यांनी चालू दवरपाचें. आणि सगळ्या जे लोक आसात, जे आजूबाजू कोण शीक आसात किंवा कितें आहा, प्रत्येक जाणांनी आपल्या घरान सुद्दां कोण शीक आसत जाल्यार ते तेणी दवाखान्यात वचपाचो, हॉस्पिटलान वचपाचो, चॅकअप करपाचो, आंगार काडचें न्ही. हो कोवीड 19चो भयानक रोग आसा, हो दिसण्याक येयना. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता प्रत्येकाक की आंगार हो न काडटा दवाखान्यात किंवा मेडिकल जो हॉस्पिटल आसा कोवीडचे, त्या ठिकाणी चेकअपाक वचपाचें. आयज जी कोविडाची महामारी आसा ही अत्यंत बिकट परिस्थितीची आहा आनी आयज जर गव्हर्मेंट हेजेर नजर अंदाज करता जाल्यार हें बरोबर न्ही. गव्हर्मेंटान आयज खंय तरी फूल लॉकडावन घेवपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा आनी हांव मुद्दम प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां, हें तुमी इतकें लायटली घेवं नाकात. तुमी लॉकडावन करात, लोक तुमच्या वांगडा आसा. आनी जर लॉकडावन जायना जाल्यार ही परिस्थिती अशी आनी फुडें भयंकर महा निर्माण जातली. सो तेजेर खंय तरी आडावो हाडपा खातीर आमची ही बांदोडा पंचायती तशीच कवळे पंचायती कडेन हांवें कॉन्टेक्ट केल्लो. तो कांय कारणा खातीर घरा भायर येवपाक शकना, तो तेजी फॅमिली कोण तरी पॉझिटीव आसा. सो तेणें म्हाका सांगलां, राजेश, जे तुमी कितें बांदोडा पंचायत स्टेप घेतली तेजे बरोबर आमी आसतले. तशेंच आमचे माननीय आमदार जे आसा ते सदींच ह्या महामारी खातीर आपलो जो प्रयत्न आसा तो करीत आहा. पावला पावला ते वॅक्सिनाचे अरेंजमेंट करून दवरल्या. आतां हे येणारे काळान जे एबाव 18 आसा तांकां फूल वॅक्सिनेचे तेणें तयारी करून दवरल्या. इतले मजगतीं, खांडोळा हायर सेकंडरीन कांय स्टाफाक आपयले म्हूण बोवाळ पडलो. प्रिन्सिपलाक विचारल्यार बोर्डाक मार्क धाडपाक मोजक्याच स्टाफाक आपयला म्हूण तो सांगता. मजगतीं, गोवा बागायतदारान निर्बंधाच्या काळांत लोकांची वेवस्थीक सगळे दीस आउटलेट उक्ते दवरपाचें थारायलां. सकाळीं 8:30 ते सांजे 5 मेरेन आउटलेट उक्ते आसतले म्हण एमडीन कळीत केलां. Bureau report, Prudent.